हे जर आम्ही आकडो पळयलो जाल्यार तेच भशेन जवळजवळ 60 खेळगडे जे हालाकीच्या परिस्थितीन आसात त्यांचे फायनान्शियल असिस्टंट ह्या सरकारान दिवंक ना, त्यांचे पैसे आडोवन दवरल्या। तो आकडो जावन आसा 39,48,000 39.48 lakhs। हे आकडे हो जो डेटा आसा हे आकडेवारी आमकां कितें दाखयता? ही आकडेवारी आमकां कितें दाखयता? हेचे आडोवन दाखयता ते आमकां कितें सांगता? गोंयकारांक कितें सांगता? गोंया खातीर जे खेळगडे खेळ्ळे तांकां कितें सांगता? कितें संदेश? खेळगड्यांक प्रोत्साहन मेळचे म्हणून ही स्कीम चालू करतात। खेळगड्यांक प्रोत्साहन मेळचे म्हणून पदकां जी गोल्ड आसा, सिल्वर, ब्रॉन्झ आसा त्या प्रमाणे तांकां पैसे दितात। थोड्या प्रकारांनी तांकां 15,000 गोल्डाक, 10,000 सिल्वराक आणि 7,000 ब्रॉन्झाक मेळटा। थोड्या प्रकारांनी 10,000 गोल्डाक मेळटा, 7,000 सिल्वराक मेळटा आणि 5,000 ब्रॉन्झाक मेळटा। पण ह्या लोकांचे, ह्या खेळगड्यांचे पदकांचे पैसे, तांकां जे पदकां मेळ्ळ्या, गोल्ड मेळ्ळा, कोणाक सिल्वर, हे पैसे, ते कॅश पैसे तुम्ही अजून रे बाबू कित्याक दिवंक नाय? मुख्यमंत्र्याक ही खबर ना? मुख्यमंत्र्याचे लक्ष ना? काय तुम्ही जाणून बुजून दोळे तुमचे धापून दवरलेले आसा? तुमकां कमिशनां कितली तरी जाय, ह्या लोकांचे तुम्ही कमिशन घातले। ह्याच मंत्र्यान हेच्या पयलीं कार्निवालाचे पैसे आडोवन दवरलेले। होच मंत्री जेणे कार्निवालाचे पैसे आडोवन दवरलेले कमिशन मेळोंक ना म्हणून, ह्याच मंत्र्यान शिगम्याचे पैसे आडोवन दवरलेले, तेका कमिशन मेळना, तो त्या फावटी तो पैसे आडोवन दवरता, कोणाकूच दिना। पयलीं आपणाचो हक्क ह्या दिया म्हणटा तो भाग, मागीर तुमचे पैसे भरा। सो आमी ह्या एकंदर घटनेचो निषेध करता। महामारीच्या काळार तुम्ही मनमानी केली, मोज केल्यो, तुम्ही फेस्टिवल मोडार आसले, तुमकां कोणाची पर्वा पडलेली ना। आयज लोक सगळे त्रासान आसा, हे खेळगडो तेंची हालाकिरीची परिस्थिती जावन आसा। आयज कितें चल्ला तुमकां काय खबर ना। राजधर्म, कर्तव्य दक्षता, मनीसपण आयज ह्या सरकारचे शेणलेले आसा। खेळगड्यांच्यो ज्यो भावना आसा, खेळगड्यांच्यो ज्यो इच्छा आसता, खेळगड्यांची जे सपनां आसता, ते असल्या मंत्र्याक लागून बरबाद जाता। आमी मागणी करता की हो जो अन्याय ह्या खेळगड्यांचेर, जे हालाकिरीच्या परिस्थितीन आसा, जे तरणाटे आयज खेळटात आणि तांकां पदकां मेळ्ळ्या पूण तेंचे पैसे मेळोंक ना, तेंचे ताबडतोब पैसे दिवचे। तुमचे कमिशन कितें आहा ते मागीर पळोवया, पण तेंचे पैसे जाता तितले बेगीन ह्या खेळगड्यांक तेंचे फायनान्शियल असिस्टंट, तेंच्या पदकांचे पैसे जाता तितले बेगीन ह्या सरकारान दिवचे। हांव इतलेंच म्हणत शेवटाक, तुजी चड जाली कमिशनाची आस रे बाबू, तुजी चड जाली कमिशनाची आस रे बाबू, बंद कर घेवपाचो पैशांचो आतां वास। हिरावून घेवं नाका रे बाबू खेळगड्यांचो घास। मागता स्वाती कडेन आपणाचे विचार ह्या विशयाचेर मांडचे। एकंदर जर हो प्रकार पळयत, हो मोठो करप्शनाचो विशय आज हांगा काँग्रेस पक्षान उक्ताडार हाडलेलो आसा। म्हाका दिसता सगळ्याच डिपार्टमेंटांनी आज करप्शन हे मोठ्या प्रमाणात चल्लेलें आसा, राजरोसपणे चल्लेलें आसा। आणि स्पेशली बाबू आसगांवकर ज्या 2 डिपार्टमेंटाचो जो मंत्री जावन बसलेलो आसा, ते डिपार्टमेंटाचे तर हेदोस्त ताणें घातलेलो आसा, तर तो आनी विचारपाचोच ना। टुरिझम डिपार्टमेंट आसूं जावं स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट। म्हाका दिसता हो जर प्रकार पळयत, हे जे खेळगडे जे गोंयचे तरणाटे आपल्या कश्टांनी गोंयचे नाव खंय तरी वयल्या पावंड्यार व्हरता आनी भारत म्हणजे नॅशनल लेवलाकूय आनी इंटरनॅशनल लेवलाकूय आपले कश्टांनी फुडें गेल्ले आसा।
सरकार ताका कसलीच मदत करना. एके वाटेन सरकार म्हणटा आमी सगळ्यो आमचे पॉलिसी आसा ते व्यवस्थित चल्लेले आसा, सगळे बारीक ग्रासरूट पर्यंत आमी पावता, जाल्यार हो प्रकार कितें? हे पयशे जर अशे आडून तुम्ही दवरले जाल्यार आनी स्पोर्ट्स पर्सन आमचे कशे तयार जातले? एक तर तुम्ही प्रमोशन कांयच करिना, तांकां पयलीं म्हणजे कांयच फायनान्शियल तांकां सपोर्ट करिना. खंय तरी पेरेंट्स आपले लोना काढून हे भुरग्यांक फुडें हाडटा. सगळ्या स्पोर्ट्सान जर आमी पळयत बारीक नजर मारीत जाल्यार सगळे जे स्पोर्ट्समॅन आसा ते पेरेंट्सांनी तांकां खंय तरी आपले भुरगे फुडें वयचे, तेंच्यान टॅलेंट आसा, ज्या स्कुलां आसा ती अशी प्रमोट करता भुरग्यांक, जाल्यार फुडें पावून स्टेट लेवलाचेर तांकां कांयच तांकां सपोर्ट मेळना. ताका लागून गोंयचे अवघ्या स्पोर्ट्स पर्सनची नांवां आसतली ते खंय तरी तांकां एक तर बाबा मिनिस्टर लेवलाचेर तांकां सपोर्ट मेळटा ते वयर पावता, पूण जे खरे आपल्या ताकदीन म्हणजे जेंचे टॅलंट आसा ते भुरग्यांक खंयच प्लॅटफॉर्म मेळना. आनी असलो मंत्री आसा बाबू आजगांवकारा सारको जो फक्त कमिशनाचेर जगता, त्या मंत्र्याक लागून कितलेशेच आमचे टॅलंट आज फुकट गेल्ले आसा. आनी दुसरो मुद्दो म्हटल्यार जे आमचे आता इतले सिनियर स्पोर्ट्स पर्सन ज्यांनी आपल्या डेडिकेशनान आपल्या गोंया खातीर आमचे जे वावुरले जावं त्यांनी नांव कमयलें आसा नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर, तेंची आज परिस्थिती पळयत जाल्यार खंय तरी तांकां सरकारी नोकरेन तांकां सांबाळून घेवंक जाय आशिल्लें, जावं तांकां कितें तरी बेनिफीट मेळोंक जाय आशिल्लें, जावं एक बाबा खंय तरी ते पळय कितें आसता खेळटा आसतना खंय तरी तांकां फिजिकली जे इंजुर्ड जाल्ले आसता, लायफ टायम तांकां इंजुरी येयल्ली आसता, अशें हेंची लायफूच सोंपता, तांकां सरकार मागीर तांकां पळय सुद्दां ना. असल्या मनशांक लागून सरकारान जे स्पोर्ट्स पर्सन आसा तांकां लागून सरकारान कितें तरी लायफ टायम तांकां बेनिफीट मेळपा खातीर एक पेन्शन टायपची सेवा तांकां उपलब्ध करून दिवंक जाय. हे जबाबदारी आसता. स्पोर्ट्स मिनिस्टर जालो म्हणजे कितें कमिशनाक फक्त ह्यो बॅगां कितली मेळटली हें पळोवप न्ही, ह्यो पॉलिसी आसा ते चालीक लावपाक जाय. आनी हें जायना जो पर्यंत हो मनीस हांगा बसला तो पर्यंत स्पोर्ट्सान जावं टुरिजमान कसलोच हांगा फायदो जावपाचो ना. फक्त हांगा हो करप्शन मोठ्या प्रमाणात मात जातलें, पर्सेंटेज हांगा वाडूंक शकता. त्या लागून आज आमच्या पक्षातर्फे आमच्या अमरनाथान जी मागणी केल्ली आसा